Every monsoon, Goa faces a wave of overgrowth and infrastructure challenges caused by months of relentless rain. Despite the need for urgent repairs and maintenance, civic issues are often overlooked, leaving the state's infrastructure under strain when the rains return. Take, for instance, this footpath near Mapsa. Once a popular spot for joggers and senior citizens, it has now become unusable due to unchecked overgrowth. बोस्तोडा तार जंक्शना कडल्यान एक रस्तो आसा हो बोस्तोडा वयता जाल्यार दुसरो रस्तो आसा हो मयड्या नॅशनला वटेन वयता. हांगा आमी पळोवपाक शकता रस्त्याक कुशीक फुटपाथ बांदिल्ली आसा. ही फुटपाथ बांदले कित्याक कारण सांजच्या वेळार लोकांनी हांगा वॉकिंग करचें जावं जॉगिंग करचें त्या खातीर ही फुटपाथ हांगा बांदिल्ली आसा. पूण आयज ह्या फुटपाथीचेर आमी हांगा पळोवपाक शकता बरीच झाडां वाडिल्ली आसा. हांगा चलपाक जागो ना. खंय तरी ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी हे बुश कटींग आयज करपाची गरज आशिल्ली पूण अजून मेरेन ह्या फुटपाथीचेर जी झाडां वाडिल्ली आसा ही खंय तरी कट जावंक ना आनी लोकांक हांगा सांजे वेळार चलपाक मेळना. हांगा आमी पळोवपाक शकता बरें ब्युटिफिकेशन केल्लेलें आसा. इलेक्ट्रीक बरे पोलूय घातिल्ले आसा जेणे करून लोकांनी सांजे वेळार हांगा चलचें हो एक मेन ह्या फुटपाथी फाटलो उद्देश आशिल्लो. पूण अजून मेरेन हांगा जी झाडां वाडली कोणीच अजून कट करपाचें काम हातान घेवंक ना. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की ह्या फुटपाथीचेर जी झाडां वाडिल्ली आसा हे बुश कटींग आयज करपाची अत्यंत गरज आसा. Nitiksha Gaokar, Subhashish Govekar, Muzaf Sheikh for Goa 365.